हे खेपे एंटी बीजेपी एंटी काँग्रेस वोटिंग जावपाचे आसा हे दोनूय पक्षांक कळ्ळा। देखून लोकसभेचो उमेदवार डिक्लेअर करपाक ह्या पार्ट्यांक अजून भंय दिसता। भाजपान तर आरजेपीचो बरोच दसको घेतलो। आरजेपीचो उत्तरेतलो उमेदवार मनोज परबान म्हटला, आता जेन्ना हे इतले भानगडी आसा कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक, नॉर्थान तर बीजेपीने डिक्लेअर केला, आरजेपीचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाल्लो आसा। दोनाय पार्टीचो तिसरी पार्टी आहा ती तिसरे अलायन्स आहा ती इंडिया अलायन्स, जाल्यार इंडिया अलायन्स नॉर्थान सुद्धा अजून मेरेन काँग्रेसची आता 2 लिस्ट आउट जाली, जाल्यार काँग्रेसीन आपलो नॉर्थाचो कॅन्डिडेट कित्याक डिक्लेअर करूं ना। हेच्या वयल्यान इतलेच कळटा की जेन्ना ग्राउंडाचो तेंच्याकडे सर्वे येता तेन्ना ते सगळ्या सर्वेन क्लियरली तेंका रिपोर्ट येता की काँग्रेसी सायडीन लोक आता ना, तो नॉर्थ जावं तो साऊथ जावं, काँग्रेसीन केल्ले विश्वासघात हे लोकांनी तकलेन दवरलेले आसा। लोक रागार आसात। ह्या फावट लोक एंटी बीजेपी एंटी काँग्रेस वोटिंग जावपाचे हे दोनाय पार्टीक कळ्ळ्यान तेका लागून हे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक तेंका सद्याक भंय दिसता। रेव्होल्युशनरी पक्ष हो जो आसा, आमी जी आमची कॅम्पेन आसा जो आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेरेशन सगळ्यांनी पयलू केल्लो आसा आनी डिसेंबरान आमचे दोनूय कॅन्डिडेट नॉर्थान मनोज परब आनी साऊथ गोवान रोबर्ट पेरेरा हे दोनूय कॅन्डिडेट आमी आउट केले, डिक्लेअर केले आनी दोनूय कॅन्डिडेटांक कामाक लायले। जे आयज तुम्ही पळयता आसतले जे काम रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्ले आसा ग्राउंड लेवलाचेर आनी ग्रासरूट लेवलाचेर ते पळोवन हे जे सत्ताधारी पक्ष जो बीजेपी पक्ष आसा जो बाकीचे पक्ष आसा ते आयज हारलेले आसा आनी तेंचे उठसूट स्टेटमेंट्स येता, नाका जाल्ले स्टेटमेंट येता आनी तशेंच साऊथ गोवानूय जाल्ले आसा। जेन्ना आमी साऊथ गोंयान पळयता थंय जेन्ना काम पळयल्ले आमी आनी लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा, जेन्ना आमी वयता लोकां फुड्यान कितलेशे आमी इश्यूज घेतले साऊथ गोवान जावं कितले डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ही आमची नेटान चालू आसा। तशेंच आमचे ज्यो मिटिंग्स आसा वर्ल्ड लेवल मिटिंग्स, कॉर्नर मिटिंग्स जावं पर्सनल मिटिंग्स, ह्यो ज्यो मिटिंग्स आसा ह्यो चालूच आसा। लोकांक मेळप आनी लोकां कडल्यान त्यांचो जे विजन आसा आनी तेंची आयडियाज जी आसा ती अंडरस्टँड जावपाक हे आमचे मिटिंग्स अजून पर्यंत चालू आसा आनी फुडें चालू उरतले। आता तुम्ही पळयता आसतले जेन्ना खुबशे म्हणल्यार सत्ताधारी पक्षान जावं दवेकर आसा, सुदीन दवेकर रिसंटली तेणें खुबशी विधानां केली, खुबशी स्टेटमेंट केली, जावं एमजीपी पार्टीचे मुखेली आसा दीपक दवेकर हेणेंय खुबशी विधानां केली आनी त्या विधानान टिका ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर जाले। तुमकां आमी कितें ते दाखयता, तुमकां कशें कितें ते दाखयतले, ही स्टेटमेंट आसा तेंची। तसोच रिसंटली आता 2-3 दीस फाटीं जो एलेक्स सिक्वेरा जो उडी मारून काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेल्लो आसा आनी आयज तो मिनिस्टर आसा, तेणेंय स्टेटमेंट केले की सेंटराक म्हणलो की आरजीक कांय स्कोप ना। सो अशी जी स्टेटमेंट करता हे कळटा, ह्या स्टेटमेंटाचेर कळटा की आयज सावथाक तरी सामके भियाल्ले आसा। हे जे सत्ताधारी पक्षाचे जे आमदार आसा जावं मिनिस्टर आसा हे सामके भियाल्ले आसा आनी त्या भियातेन आयज कसली कसली स्टेटमेंट। गोवा 365 खातीर संगीता ओली।